Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. मुझे नाम केविन अवन पेरना दौना पेरना फ्रिगेजो हमें मेकानिकल इंजिनियरिंग के पुण हम सिक्स टेन्थ इतना हुशार ना पी यू सी सेकंड क्लास मेले जैसे हमें मुझे डैडीन संगले मेकानिकल इंजिनियरिंग कर क्या मैं बोलो स्कोप आसा मन हम इंजिनियरिंग जॉइन जो मुझे स्टडीज चलो ना हम हॉस्टेल आलो हम चल शिकव कि शिकना बट मुझे मेमोरी पावर मस्त लो आसा सो जैसे इंजिनियरिंग कॉलेज स्टार्ट जाली आनी मुझे क्लास पूरा स्टार्ट जाले सो मुझे दोनी वर्सा मुख जाले ओके सो मुझे सेकेंड डे वर्सान एक सब्जेक्ट आले माका बेजिक थर्मोडायनामिक्स मून सब्जेक्ट मस्त टफ आले आनी त्या सब्जेक्टाक लेक्चररी मस्त लाइक जोर आलो तो मार्क्स हम आमकां दिनातलो सो त्या सब्जेक्टांत हांव दोन पुडचे बरयले तीन पुडचे बरयले तरी हांव फेल जालो फायनली म्हाका कालकडच्यान कळूं ना मागीर आमकां लास्ट अटेम्प्ट आसलें अगर हांव ते लास्ट अटेम्प्टान फेल जाल्यार म्हाका एक कोर्स घरा बसी जाल्लें सो म्हाका तें परत चिंतून मस्त रडूंक आयलें कालकडचें कळना म्हज्या डॅडीन इतलें स्पेंड केलां म्हज्या पासून सो फायनली म्हाका अशें भोगलें की हांव मुल्की रेट्रीक सेंटराक येता एक वीक बरेकन प्रेयर करता ताच्या पयलीं हांवें एग्जाम बरयल्ली पूण ती एग्जाम मस्त टफ आसली म्हाका कालकडचें म्हणून कळूं ना हांवें इवन कॉपी बी केली एक फ्रेंडाचे फाटल्यान आसलो सो एग्जाम टायमार हांवें कॉपी बी केला फायनली हांगा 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 पाव हांगा येवन पावलो हांवें इतलें मस्त मागलें मस्त मागलें जाल्यारय फायनली घरा वचून अशें हें जालें एक म्हयन्या उपरांत म्हजे रिजल्ट आयले सो म्हज्या फ्रेंडान फोन केलें केविन तुजें बी टी डीचें रिजल्ट आयलां म्हळें काल्याक म्हळ्यार हाच्या पयलीं हांव दुसऱ्या सब्जेक्टान फेल जाल्लो ते केदलें ताचें एक तें एक काले म्हणटा एक्सेंट ट्यून तशेंच आसता की केविन तुजें रिजल्ट आयलें म्हणून काले म्हळ्यार तो हुशार आसलो ताणें म्हाका म्हजें रिजल्ट सांगचें आसलें केदलाय सो तो म्हणून म्हाका केविन तुजें रिजल्ट आयलें म्हाका म्हणटाना बेन दिसलें काल्या म्हणटा तें ट्यून तशेंच जालें की हांव फेल जालां म्हणलें बरें जाल्लें पळयतना बरी खबर म्हणा लागलो तूं पास जालाय ताका म्हणा लागलो ताका हांव जेजूस म्हाका समजूं ना काल हें करचें म्हणून हांव इतलो खोशी जालो न्हय मम्मी न्हिदून आसलें मम्मी उठयलें मम्मी काल मम्मी लायफान फस्ट टायम म्हाका इतली खोशी जाता म्हाका इतली खोशी जावन आसा जेजून म्हाका फस्ट टायम म्हाका हांव फुडलें फेल जावन आसा म्हणलें मम्मीक म्हजें लायफ आसा तो मस्त आतीक वर्तो दीस जावन आसा दुसरो कन्सर्न ना ताच्या उपरांत जालें तो दीस जालो मस्त खोशी जालो सो इल्ले दीस देवाक वरूंक लागलो परतून रे तरी आयलो सॅटर्डे आनी बट ताच्या उपरांत एज युजल मनशान गोत आसा तुमकां नॉर्मली मस्त उणें कंटिन्यू प्रेजींग करचें सो म्हाका गोतून काल जालें म्हणून ताच्या उपरांत हांव बॉम्बे कामाक लागलो बॉम्बेंत दोन वर्सां काम केलें बॉम्बेंत मी सागी सामा वचून येतलो तशें फायनली आतां एक सेवेन मंथ्स जावन हांव अनएम्प्लॉयड आसा काल्याक म्हळ्यार म्हाका एक कोर्स करूंक आसलो सो हांवें कोर्स करूंक लागून म्हजे सेकेंड कंपनीचें काम सोडलें सो म्हजें तें टू मंथ्साचें कोर्स आसलें ताका म्हाका काम सोडचें पडलें तो कोर्स कंप्लीट केलो ताचे उपरांत हांव गांवांत आयलो गांवांत आयल्या उपरांत एक बेंगलोर इंटरव्यू आसली काल्याक म्हळ्यार दोन वर्सां हांवें काम केलें सो हांगा रावचें नाका म्हणून एक एब्रॉड ट्राय करया म्हणून डॅडी म्हणा लागलो ट्राय कर म्हणून सो हांव एब्रॉड वचूंक ट्राय करूंक आसलो पूण इंटरव्यूंत फेल जालो जावना सो मागीर घरा आयलो पूण परतून काले नशीब पाड म्हळ्यार म्हाका अशेंत एक दीस हांव शिर आमच्या म्हज्या शिरवां आमच्या लागीं ते मानशेगाल म्हणटात थंय स्टेप्स जावन एक जस्ट निसान पडलो पावसाच्या टायमार म्हजे स्लिपर घालून उरलो सो जस्ट निसान पडलो म्हाका पेंगटाक जस्ट दुखल्यार बरें जालें म्हाका दोन दिसां दूख घाली सो हांव डॉक्टराडे गेलो अशें पळोवंक म्हणून ताका डॉक्टर म्हणा लागलो केवन पेंगटाचें कांय प्रॉब्लम ना जस्ट दुखल्यान पडल्यान तुका जस्ट आडाक मार जाल्यार बरें जालां जस्ट तशें कांय तूं वरी करचें ना आमकां नाका म्हणलो ओके सो तशें जालें ताचे उपरांत डॉक्टरान म्हजें काले जस्ट फिजिओथेरपी जस्ट केलें ताणें ताच्या उपरांत हांवें सांगलें डॉक्टर म्हाका खोंकली काडटना आनी हांगा गुळो आयल्यार बरी येता ल्हान सो काले गुळो आयल्यार बरी येता म्हण ताका तो म्हणूंक लागलो केवीन मोस्टली ती हार्निया जावंक पुरो म्हणून ताच्या उपरांत म्हाका काले समजना म्हज्या लायफान कालक म्हाका पिडा अशी येता टेंशन जालो त्यावेळार तूं म्हणालो चीट दिली ताणें म्हाका डॉक्टराडे वचूंक हांव डॉक्टराडे गेलो डॉक्टर म्हणटा केवीन ही हार्निया म्हणून हांव काले करचें एक काम तूं सोदून आसा भायल्या गांव वचूंक म्हणून ट्राय करनासा पूण म्हजे कश्ट परतून सुरू जालें म्हाका काले करचें म्हणून कळूं ना मागीर काले डॉक्टर म्हणूंक लागलो केदला येता ऑपरेशनाक हांवें सांगलें ओके डॉक्टर काले करचें फाल्यांत येता
त्या वर्षा दयेन म्हजें ऑपरेशन बरें जालें, कांय प्रॉब्लम जावं ना. ताचे उपरांत हांव बॉम्बे परतून काम करूंक गेलो, पूण बरेंच सॅलरीचें काम मेळूं ना. ताका डॅडी म्हणू लागलो, तूं कालें कर, आतां हे मंथ आसा फेब्रुवारी, हाच्या एंडाक तूं दुबय वस विजिटींग विजार. सो म्हजो अंकल आसा थंय, तो विजा काडटा म्हणलो. सो आतां विचार आसा, ताच्या पयलें म्हाका एक बरी रेतर करून वसचें, देवाची कृपा मागून वसचें म्हूण मस्त आशा आसली. पूण हांव एकलोच आलो जाल्यार म्हाका हो काल एकलोन म्हाका बरं लागना, म्हजे कडेन कोण आसचे. सो म्हाका मस्त लोनली फील जाता. ताका हांवें येवचें नाका म्हूण चिंतलें. मागीर सॅटर्डे येवन आसलो हांव, जाल्यार म्हाका एक हप्त्याचें नाका म्हूण लागलें. सो फायनली म्हजो फ्रेंड हांगा रफायल म्हूण आसा, तो म्हणू लागलो की बीन आमी ह्या रितीन एक म्हाका येवंक आसा. सो म्हाका मस्त खुशी जाली, हांवें देवाक अर्घा दिलें, थँक्यू जिजस, तुवें म्हाका एक म्हज्या फ्रेंडा द्वारेन तुका म्हाका ह्या रितीन येवंक फावो केलाय म्हणून. सो म्हाका रितीन तूं स्टार्टींग म्हाका तितलें कांय कळूं ना, बट म्हळ्यार काल्याक म्हळ्यार म्हजें हांव जेन्ना दोळे धांपता मागूंक म्हणून वयता, म्हज्या मतीन नाका जाल्ली चिंतना येता, म्हाका काल्याक उतना तें म्हाजें काडूंक जायना, म्हाका मस्त खर्श जात. तशें ताचे ओवर टेक ओवर केलें, जशे मुखार रितीन 2-3 दीस जाताना केलें. पूण आज म्हाका मस्त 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 खुशी जाता, मस्त बरें भोगलें जेन्ना पोवयतात म्हाक पासून मागूंक सांगलें. जशें अनिल पदरेबान सांगलें की पवित्रत्म आमकां बावतिस्मा वेळार मेळ्ळा, जाल्यारय तसो आमकां दिवो आसा, एक पालवल्ल्या बरी जाला, तो आमी नव्यान आनी जिवीत करूंक जाय. सो आमी परतून पवित्रात्म्या लागून मागीचें म्हणून. सो हांवें चिंतलें, हें आतां आमचें कशें लास्ट मागणें, म्हाका बरें करून मागूंक आसा, म्हाका देवाची कृपा, म्हाका देवान टच केल्लो अनुभव जायचेच कशें म्हणून बरें करून मागलें, फूल कॉन्सन्ट्रेट दिवन मागलें. सो हांव ह्या मागण्या वेळार खंयचें चिंत कांय मतान चिंतूंक आयल्यार जोरान आलेलुया म्हणटना म्हजे कितले ताकद आसा, फूल स्ट्रँथांत हांवें मागलें. सो म्हाका मागतना मागीर पादरेबान आमकां टच करूंक येताना अनिल पादरेब बसून म्हाका आवाज आयलो, म्हाका कळ्ळें की अनिल पादरेब जावंक पुरो म्हणून. म्हाका गुतना कालें जालें म्हणून ताणें म्हाका जस्ट आपुडलें, हांव पडलो, म्हाका गुतना कशें म्हणून. म्हाका दुसरे टायम जेजून म्हाका टच केल्लें हें फील जालें. ताका हांव देवाक अर्घां दिता, थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, ग्लोरी तुमी वर्त्या बावर्तान म्हाका तुमकां खंडीत मेळटलें आनी विश्वास दवरा. हें सामान की दुसरें आमकां सांगतना आमकां तें सत लागिना, बट तुमी केदलो तुमकां भोगता त्या तुमकां तें खंडीत हें जातलें. ताका हांव देन्या देवाक अर्घां दिता म्हाका हांगा अरे तरी करूंक फावो केल्ल्याक, आनी हांगा जे ज्यो विघार आसात तांकां मुखले तांचे प्रेश करूंक देव तांकां बेसामानी बरोवन दी म्हणून मागता. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ओके, हालेलुया.
Aleluya, aleluya.